विजय दुखसून येयल्या पेरपेतीन परेरा म्हाका किडनी स्टोन बरेच दीस आसलो, बरीच वर्सां आसलो, म्हाका खूब त्रास दी आसलो। हांव सारकी रडा आसली, खूब वळवळ आसली। हांवें एक दीस फादर रिचर्डाक फोन करून सांगलो की म्हाज्या पासत माग आनी विल्सन ब्रदराक कॉल करून सांग म्हाज्यासाठी मागो। फादरीन म्हाका सांगलें की तूं भावात धर जेजूशेर, जेजू तुका जाय तें दितलो। आनी हांव रिपोर्ट काडून गेली त्या वेळार म्हाज्या रिपोर्टान नॉर्मल आयलें आनी किडनी स्टोन नाच जालो। हांव धोनय देवाक काळजांतल्यान आर्गां दिता आनी दिनवासता। आनी रिचर्ड फादर आनी म्हाज्या पासत मागलेल्या विल्सन ब्रदरीक हांव काळजांतल्यान आर्गां दिनवासता।